यूट्यूब चॅनल हांव आतां सर्वीस रोड पेडे सिग्नला कडसून तो रोड येयला सर्वीस रोड डायवर्शन दिला हायवेचे फ्लायओवर बांदता म्हणून त्या रोडाचेर हांव आहा हे पळय दिसता पळय तुमकां हांगासर पळय हेजे डामर परते मेळ जाता ह्या रोडाचे हांवें फाटल्या म्हयन्याच्या 8 तारखेक व्हिडिओ केल्लो हांगासर डामर तेजे अख्खे डामर मेळ जाल्ले म्हणून सामके सकयल वाकडे तिकडे जाल्ले लोक पडटाले हांगासर फाटल्यान अशें 2-3 कडेन कितें व्हिडिओ केल्लो आनी 10 तारखेक तेंच्यांनी एप्रिलाच्या तेंच्यांनी हांगासर येवन व्हॉल्ट मिक्सिंग केलें हे पळय दिसता हें व्हॉल्ट मिक्सिंग केलां तेन्ना हांव येयलो तेजे व्हिडिओ केलो तेंकां विचारलें बी हें कित्याक जालें रे तो म्हणटा रोड सिमेंटाचो आहा म्हणून जालें म्हणटा हांवें म्हणलें डामर सारको आहा तुजो मरे काय म्हणून कितें मेळ जाता तो आनी करून तेंच्यांनी 10 एप्रिलाक तेंच्यांनी हो रोड केला म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार मेळ जातालो थंय तेंच्यांनी पेज मारलेले ताका लागून 3 वरां समज ट्रॅफिक सुद्दां ब्लॉक जालेलें हांवें व्हिडिओ केलो आनी 8 दिसांनी हें परतें स्टार्ट जालें पळय हें दिसता पळय आतां हें स्टार्ट जालां सारकें 8 दिसां रोखडेंच परतें त्याच जाग्यार डामर आतां तेजें मेळ जावपाक लागला हांगा आहा फाटल्यान आहा तेजे फुडें आहा कितें आनी हें आतां आनीक वाडटलें कितें पयलीं जें सारकें जातलें ताका लागून आमी आतां पयलींच व्हिडिओ करता म्हाका लोकांचे फोन येता परतें थंयसर मेळ जाता म्हणून कितें जर कर म्हणून आतां आमी व्हिडिओ करचे हांगा कित्याक हांगासर एकदां शेखर बाब यूट्यूब चॅनलाचेर हो व्हिडिओ केल्लोय हो रस्तो आतां हो सर्वीस रोड केला पळय पयलीं हांगासर व्हडल्यो गाडयो येयनासल्यो कित्याक तेन्ना तो पूल हे आमचो हायवे चालू आसलो आनी आतां कितें जाला फ्लायओवर बांदता म्हणून थंयसर एक सायड बंद केल्या तेन्ना तांकां हो रस्तो दिला सर्वीस रोड पण ह्या रस्त्याक सर्वीस रोडाक सामको डेंजरस जाला रस्तो हो सामको सर्वीस रोड एक्चुली सर्वीस रोडाक अश्यो लांब फास्ट गाडयो येवपाची न्ही ताका वयर स्पीड लिमीट दवरूंक जाय कितें नेरो रस्तो सामको तितूंतल्या तितूर हे रस्त्याक हे हांगासर हे पाड पडला हांगासर हे तुवें सांगलेलो तसो ते 8 मार्च हेका एप्रिलाक 8 एप्रिलाक ते तुवें व्हिडिओ केल्लोय आनी 10 एप्रिलाक येवन तेंच्यांनी हांगासर ती डागडूस केल्ली रोडाची हे काम करताले म्हणून पण आयज तारीख 18 मे म्हाका पळय कितल्या दिसांनी म्हाका दिसता हो 18 मे तेज्या पयलींच हो रूस जाला आसतलो रस्तो हे सगळे डामर एकी कडेन येयलाय हांगाय जाला फाटल्यानूय जाला फाटल्यानूय पळय तुवें दाखयला येता ते आनी हे निकते सुरू जाता न्ही हितूर कितें हो सर्वीस रोड केला पळय सर्वीस रोडाक लायट ना तितूंतल्या तितूर नो एंट्रीन लोक येतात हांगासर व्हडल्यो हांव सुद्दां एकदा केन्ना येयला तेन्ना पण हांवें आतां बी बंद केलें कित्याक हो सामको डेंजरस जाला आनी कोणाक गाडी लागली सुद्दां न्ही तूं ब्लेम करूं शकनाय कित्याक हो आतां रस्तो केला हायवे कसो जाला हो हे पळय हे आतां सुरू जाता हे पळय हांगासर हे निकते हेज्या काय आनीक 8-10 दिसांनी येशीत जाल्यार हो रस्तो तसोच मेळटलो आमकां फुडें गेला तो पळय ताका लागून हे आतां 4 व्हिलरींक व्हडले त्रास जायना 2 व्हिलरीन वाले कोण येता पळय तांकां व्हेरी डेंजरस हो कित्याक एक तर हांगासर पयलीं सर्वीस तुमी रोड केला न्ही आनी आतां तुमी हो आमचो व्हडलो हायवे बंद केला म्हणटकीर एक सायड हांगासर तुमी तात्पुरती लायट घालूंक जाय आसली लायट एमर्जन्सी दिवंक जाय आसली न्ही ते दिवंक नात तुमी हे पळय हे आतां निकतें सुरू जाता पळय आतां बारीक होणकूल आनी आमी 4-5 दिसांनी येत जाल्यार हेजी सगळी चाळण जाल्ली आसतली ती व्हडली अशी परिस्थिती आहा पण हांव सांगता हो आतां तेंच्यांनी डामर घातला पळय तुवें आतां शेखर बाबा सांगलें तुवें कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलें म्हणून तेणें सांगलें पोनाक कॉन्क्रीट आहलो म्हणून कॉन्क्रीट आहलो मानता कॉन्क्रीटचोच रस्तो केल्लो तो पण तूं एज अ इंजिनियर तुका कळोंक जाय न्ही की बाबा हो आपूण डामर घालतलो तो डामर उरतलो काय ना तो त्या प्रमाणे तुवें प्रोविजन करूंक जाय आसलें तेका न्ही कितें तरी की हो बाबा डामर परमनंट उरतलो म्हणून तो थोडे वर्सां तरी हेजेर कांय ना तुमचें तुमी आतां कॉन्ट्रॅक्टर दिलो तुमी घालता आनी तुमी पयशे घेता आनी वयता हो पयसो कोणाचो आमच्याच लोकांचो पयसो तुमकां दिता टॅक्स पेयर आमी भरता पळय तो पयसो तुमकां हे सरकार विलेवाट करता पयसो नाशाडी करता पयशाची अशी एकाच रस्त्याचेर 10 फावटी तुमी डामर घाला तुमकां कांय ना ते तुमची बोल्सां भरता तूं म्हाजी बोल्सां भर अशी परिस्थिती जाल्या ही आमची पण तितूंतले ते हांव म्हणटा कितें आतां तुमच्या कडेन हांगा प्रोविजन आसा न्ही खांब्याक एक थोडे कडेन तरी लायटी घाला मरे जेणे करून सर्वीस रोडाक कोण गाडयो येतली आनी ताका बरें पडटलें कांय ना हांगा लायटी ना कांय ना काळोख मरे एक्सिडंट जालो आतां आमी हांगा उबे रावला 2-3 जाण हांगासर नो एंट्रीन गेले आमी विचारलें तांकां तो सांगता ते लागीं म्हणून अरे लागीं बरोबर आहा पूण फाल्यां एके गाडी लागून तूं पोनाक मेलो हेका जबाबदार कोण
ते ट्रकवाले बसवाल्यांक आमी मागीर ब्लेम करतात हेंच्यांनी धपको मारलो म्हणून. ताका लागून हो रस्तो कितें आहा पळय आतां कोणें कॉन्ट्रॅक्टर काय ताणें हांगा येवन पळोवचें परत आनी हे कितें घाला तें हांगा तेणें आपल्या हांगासर नाल्यार ह्या रस्त्यार म्हाका दिसता कितें जादू तोणा बी आला हांव नको जाल्यार हांगासर तेंच्यांनी एक कॉन्ट्रॅक्टर बी कोमो बिमो मारचो पडटलो अशी म्हणचें पडटा. कित्याक हे आतां तुमी रस्तो केला तो काय ना मरे रोकडोच गेलो मरे तुमी कसले कामां करता थूक लावपाची कामां ही हांवें हेज्या पयलीं म्हटलेलां हे सरकार आहा पळय हे फक्त आमचो टॅक्स पेयरांचो पयसो मरे असो विलेवाट लायतात जाय थंय पळय पयशे मोडिना न्ही नाका तेका 10 फावटी तेमी हे पयशे मोडटात आनी पयशे बेटेच मोडिनात. पयशे मोडटा पळय जेन्ना हेंच्या पळसान कितें येता पळय तेन्नाच तो परत परत कॉन्ट्रॅक्ट काडप ते आनी टेंडर काडप जाय तांकां टेंडर काडूंक ना. आतां एक तुका हांव उदाहरण दिता आतां पावस लागीं पावलो मुन्सिपाल्टी सांगता मुन्सिपाल्टीन आतां खोळयो काडपाक आजून टेंडर काडूंक ना दिसता. काल राती पावस पडलो देवाच्या देन व्हडलो पावस पडोंक ना सांग आयज तारीख 18 केन्ना काडटल्या लोकांच्या घरांनी उदीक मांडांनी उदीक येयले खोळयो काडूंक वयतल्यात तुमी म्हणजे ही आमची म्हापश्याची दुर्दशा आनी परिस्थिती जाल्ली आसा अशी. हेका आमचो सरकार म्हणीन हांव की मुन्सिपाल्टी हेका खरी विलेवाट लायता हेजी आमची तितूंतल्या तितूर हे हांगासर कोण कावन्सिलर आहा तेणें पळोवंक जाय न्ही येवन बाबा कितें रस्त्याची ही पंचायत हांव नको कितें आहा ती पंचायत काय कितें ती पण पळोवंक जाय न्ही शेवट पंचायत मुन्सिपाल्टी ऑथॉरिटीज न्ही आमी काय येवन हांगासर कांय करूं शकना. आमी बाबा खंय होणको पडलेली 1 किल सिमीट हाडून तो हे करूं शकता पण डांबर आमच्या कडेन घालूं शकना न्ही. तेन्ना हेका कोण ऑथॉरिटी आहा पळय PWD पण आनी तेंच्यांनी येवन पळोवंक जाय जेणे करून कोण हांगासर मरच्या पयलीं तेजो रस्त्याचें कितें आहा तें तुमी वेवस्थीत करूंक जाय. मागीर तुमी सगळ्याक येता आमी व्हिडियो केलो तुमी येतात तेज्या पयलीं तुमचे दोळे उगडाना. तूं शेखर बाब आमी प्रत्येक हेका आमी आड्डी मारता हे पळय रिक्वेस्ट करता ते कॉन्ट्रॅक्टराक परत हांव एकदां रिक्वेस्ट करता तूं हांगा येवन पळय आनी लोकांचो जीव कितें मरच्या पयलीं यो आनी हांगासर हे डांबर कितें आहा तें गेला तें वेवस्थीत कर. म्हजें नांव उदय हिरवे हांव शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान उलयतां. गेल्या म्हयन्याच्या 8 तारखेक एप्रिलच्या 8 तारखेक हे आमी दाखयल्ले हांवें हेचेर टिंगल सुद्दां मारलेली आनी टिंगल मारपाचे लायकीचेर आहा हे पळोवंक गेल्यार कितें घालता केमिकल आनी कितें करता तें हांव नकळो. आनी सोमतेच तेंच्यांनी 10 तारखेक ताबडतोब काम घेतले हातून तेंच्यांनी आनी हे डांबार घातले. आनी हांवें सांगलेलें मनशाक डायबिटीस जाता घावे पेकानान तशीच ही रोडाची परिस्थिती जाल्लेली आसा. पळयात ही परिस्थिती पळयात आं हे केमिकल कसले घालतात आमी नको. आतां पळोवंक गेल्यार हांगा न्हू सगळे कडेन व्हांवला ते हांव म्हणटात तुमी कामां करतात पळय हांव परूय उलयल्लो ना न्हू परूय उलयलां हांव. अरे हे डांबार घालपाचें काम अरे पडटा पळय आनी खंयच्या आमदाराक पडटा आनी कोण पंचायत कितें आहा तें पळयात मरे लक्ष घालात मरे हेचेर आनी करून घेयात मरे सारकें. अरे मेची 30 तारीख लास आं हांवें पयलींच म्हटलेलें पावस पडटलो आनी हे सोमतें हांगा डांबार घालपाक सुरवात करतले कित्याक पावसान व्हांवले काय मागीर फुडल्या वर्सा परत चान्स पडलो न्हू फुडल्या 4-5 वर्साक आं हे पळयात हे कितें आं ते कितें म्हणून घातल्यात तुमी आं ते दिसा उलयलां मरे हांव एप्रिलच्या 8 तारखेक उलयलां हे कित्याक रे दवरल्यात ते दिसा मातसो एक्सिडंट जालो ते दिसा आनी रोड सारको ब्लॉक जालो अशें तुमकां मेल्ले जाय लोक ही परिस्थिती पळयात रे हे पळयात कित्याक ते पळयात तुमकां हांवें पयलींच सांगलेलें तुमी काम करतात ना म्हणिना पळयलें हांवें तुमी काम कितें करतात ते. आतां पानकाराची शॉपां आहा पळय थंयसर तुमी ते फोडल्यात आनी घातल्यात अशें म्हाका दिसता आयुश्यान फर्स्ट टायम म्हापशान पळयलें हांवें. हेच्या पयलीं काय केन्ना पळोवंक ना. म्हाका दिसता हांवें उलयल्या उपरांत केले दिसा तुमी हे लोकांक खबर नासलें थोड्यांक की हो रोड फोडून डांबरीकरण करपाचें आसता हे तुमी केल्यात पण अशें न्हू थंय एक जाल्यार एकूच काम सोंपया. आतां कितले दीस जाले ते 8-10 दीस जाले मरे आनी आयज थंय डांबार घालता. आयची काय जाल्यार आयज सोमार आयज आतां काम चालू आहा
पण बरें करात काम ते चुकिलान करूं नाकात अशें ही परिस्थिती आनी लोकांचो जीव धोक्यान घालूं नाकात हे आनी म्हाका सांग हे ओपन कित्याक रे भाव न्हू आमच्या आं हे कित्याक दवरलें ओपन कारण कितें तितलोच कितें डिस्टन्स आसा आनी तितलेच कितें तुमचो तो कॉन्टेक्टाचेर हे तुमचो पेमेंट घेवपाचो आसता अशें म्हाका दिसता तो आं अरे कोणाकूच दिसना रे आमचे गोंयचे चुरचुरे आं स्लीप जर जावन जर कोण टू व्हिलर जर येयलो सारको पावतलो मरे आपटलो मरे तो आनी फुटला ते पळयात मरे हे आतां तुमी पासय म्हणून केल्यात पॅक केल्यात पळयात न्हू लिप करात मरे फुटला मरे हे कितें रे बुरशेपणां हांगा फुटला ते फुटल्या त्या सायडीकूय फुटला मरे हे पळयात ही परिस्थिती पळय हे पळय हांगा पळयात डांबरीकरण हे कसलें कोणान घालपाचें डांबरीकरण आनी लोकांचो जीव धोक्यान घालपाचो नाल्यार ना केल्लें बरें आसलें दिसता म्हाका दिसता अशें असो राग येता आसलें तेच बरें आसलें अशें मागीर काय बरो डिजायन दिसतालो तो हे पळयात रे उलोवंक सुद्दां लज दिसता परत म्हाका अशी खोशी दिसता की सांगपाक शेखर तुकाराम नायक हाका हांव खरोच वालोर दिता हांव जाणा पयलीं ताच्या वांगडा नासलो तितलो हांव उलाप आसलें आमचें हांव फकाणां करता म्हणून खरेंच तेज्या खातीर कामां जाता म्हापशेन अशें म्हाका तरी दिसता तो सगळें उगडून दाखयता अशें तेन्ना तरी कामां करात मरे ही हे कितें रे लज करतात मरे तुमी आमकां अरे काम करात लज करून घेवं नाकात बरी कामां करात आतां सोमतेच रे कॅमिकल कसलें घातलें आमकां कशें कळटलें आमी काय इंजिनियर न्हू हे बेगीतल्या बेगीन तुमी काम करा नाजाल्यार बंद तरी करात एक्चुली डांबर केन्ना पडोंक जाय लास्ट मार्चाची 30 तारीख तेच्या उपरांत डांबर घालपाचें न्हू हे आतां तुमी घालतात कित्याक पावसान व्हांवले का फुडल्या वर्सा परत येयले म्हापशान तर आमचें कांयच जावंक ना असो राग येता म्हाका उलोवपाक मातशें कितें तरी जावंक जाय इतलें सांगता थँक्यू देव बरें करूं तूं एवढ्यान डेली येवपी वचपी वय ह्या साठी हांव स्वता वयता म्हापसा हेंच्यांनी रस्तो केलेलो पूण ते आतां परतून व्हांवून गेले ते फुडें पळय हांगा स्ट्रीट लायटी कांय ना लोकांक रातचे त्रास जाताले कांय गाडी लोक भिवन गाडी चलयतात म्हाजी आतां हांव येवपाचो आसलो पूण हांगा भिरांत दिसता म्हाका हांगा येवपाक हांगा गाडी पंप जाता सगळे हय फाटल्यान स्लो मातसो ब्रेक मारी फाटल्यान लोक गाडी फास्ट येता हॉर्न मारतात लोक आनी गाडयो चड एवढे हायवे जाला रोड हय हे आमकां नॅशनल हायवे जालो आतां हांगर लोक हांगा सुदरवपाचे स्लो वचोंक सोदिनात मातसो स्लो गेलो काय लोक हॉर्न मारता फाटल्यान आनी आमी हेजेर व्हिडियो केल्लो मागीर तेंच्यांनी केलें काम आनी काम करून 8 दिसांनी परतें मेळ जावपाक स्टार्ट जाला तेजेर कितें म्हणटा तूं ते सिटीजन बरे भशेन काम करूंक जाय न्हू कोण आहा ते कॉन्ट्रॅक्टर पळोवंक जाय ते मिनिस्टर येवन पळोवंक जाय ते काम केलें तें न्हू काम केलें वयस मेलो तो न्हू काम पळोवंक जाय न्हू बरोबर काम केलें डांबर सारकें ना म्हणटा आसतलें तो ना ना तेंचे पातळ घेता मातशें दाट तरी घालूंक जाय तेंच्यांनी तेका लागून थँक्यू नांव कितें तुजें म्हाजें नांव टिटू येतो थँक्यू वयता